जो प्रयत्न जो चाललेलो आसा आणि तातूंतल्यान जो नेशन बिल्डिंग जाता हे आमी मानून घेवपाक जाय. आणि हांवें कित्याक लक्षांत घेता की सोसायटीमध्ये कितलेशे डिस्ट्रक्टिव्ह फोर्सेस दिसतात, तो डे बाय वाढत चाललेले आसा. मग अशें न्ही की आमी सगळे इतले काम करता म्हणजे ते डिस्ट्रक्टिव्ह फोर्स कमी जाता अशें ना. एक तर ते डिस्ट्रक्टिव्ह फोर्स आमी आडोवन दवरपाक आमकां मदत जाता. त्यामुळे म्हजे सदांच हांव एक सामाजीक क्षेत्रात काम करता आसतना म्हाकाय दिसता की ह्या सगळ्या गजालीमध्ये परिणाम खूप जायत आसा. आज विनायक बाब नार्वेकर आसा की तो म्हाका कितलो वळखतलो म्हाका खबर ना, म्हणजे एज एक मिनिस्टर म्हणून वळखतलो म्हणजे, पण म्हाका याद जाता आमी म्हणजे भारत जोडो आंदोलन सामाजीक ज्यो परिशद जाताल्यो त्या वेळाचेर एक फ्रायड बँड असो उलोवपी आनी ताचेर आमी त्या वेळाचेर ताची भाशणां आयकताले त्या म्हणजे आमी म्हणजे कमलाकर माशी धरून बाकी सगळे जे आसा त्या सगळ्या परिशदेक आमी आसताले. म्हणजे कांय काळाचे जो परिणाम जो जाता पळय खऱ्या वक्त्याचो की ते लक्षांत येना, ते खूब डीप लॉंग टर्म आसता. आनी अशाच तरेन म्हाका दिसता म्हजी सुद्दां एक जडणघडण घडपाक सुद्दां अशा प्रकारचे कांय गजाली ज्यो सातत्यान घडत गेल्यो आनी ताजे खंय ना खंय तरी ताजो परिणाम जायत गेलो आनी म्हणून आमकां घडपाक ताजी मदत जाली. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता आज खरें अर्थान म्हाका दिसता हांगा जे स्टुडंट्स आसा जे हांगा टिचर्स आसा ते खरें म्हळ्यार भाग्यवान. स्काउट एंड गायड ज्या बऱ्या कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा न्ही भुरग्याचो एक नर्चर करपाच्या दृश्टीन ताजो जो सतत परिणाम जो जाता की तातूंतल्यान म्हणजे खूब व्हडले मनीस जावंक शकता. आनी तो केन्ना केन्ना आमकां याद करतलो की स्काउट एंड गायड ह्या सगळ्या तातूंतल्यान म्हाका केन्ना तरी एक थोडोसो एक एवॉर्ड मेळिल्लो, हाजो तो उल्लेख जालो केन्ना तरी. म्हणजे स्कुलाक आसतना केन्ना तरी म्हाका खूब मोठे एवॉर्ड मेळ्ळे अशें ना म्हाका. म्हणजे आमी बॅक बेंचर्स त्या वेळाचेर म्हणजे अप टू स्कूल किंवा हायर सेकंडरी शिकता आसतना आमी गांवांत गेलो एक फियर आसतालो, त्यामुळे फियर आसतना बॅक बेंचर्स तशें तरी केले. पण आज म्हजे कडेन जे आसा न्ही जे अवॉर्ड म्हणजे ट्रॉफीज दवरपाक जे जातात ते दवरपाक म्हजे कडेन जागा ना. म्हणजे डे बाय डे अशें केन्ना कितें जायत म्हणून सांगपाक येना. आनी त्यामुळे ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा न्ही आमकां सतत करपाक जाय. त्या खातीर की चॅलेंज आमकां खूब मोठें चॅलेंज आसा जे आज म्हाका दिसता हांव जर केन्ना एक सोशल सर्वीस काम करता असोच हांव विचार करता खंय गेले तर ते म्हणजे तातूंतले म्हणजे 50% जे लोक आसता पळय न्ही ते स्थितप्रज्ञ आसता. म्हणजे ते कांय पडलेले नासता, ताका ताजा समाजाच्या जडणघडणी कितें संबंध कांय नासता. शेजाऱ्याक सुद्दां कितें बरें घडलें वायट घडलें ताका कांय संबंध नासता. आनी अशा तरेचो मायंडसेट सोसायटीक 50% आसता. आनी तातूंतले 15% जे लोक आसता न्ही डिस्ट्रक्टिव्ह मेंटेलिटी आसता. कितें तरी म्हणजे म्हजें कितें बरें जातलें तें खबर ना पूण तो डिस्ट्रक्टिव्ह करत आसता अशेय लोक आसता. आनी सादारणशे 15% क्रिमिनल मायंडसेटाचे आसता. आनी त्यामुळे रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची 20% जे लोक आसा की ताजे आसा. आनी ताणें जण एकट्यान विचार करपाक जाय हांव 20% आसा काय कितें. हांव स्वताक म्हणटा की हांव 20% आसा आनी म्हणून रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची वाडटा. म्हणजे त्यामुळे जर अशें जर आमी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली हांव 20% आसा नेशन बिल्डिंगा खातीर, समाजाच्या जडणघडणी खातीर, म्हज्या शेजाऱ्याच्या जडणघडणी खातीर म्हजी भुमिका आसपाक जाय. ही जर असो तर मायंडसेट असो जर जाय जाल्यार पॉझिटिव्ह एटिट्यूड केलो त्या दिशेन गेलो असो जर जायत न्ही निश्चित बरें जातलें. आमी जेन्ना अशें काम फिरता आसतना म्हाका एक 2-3 गजाली सांगपाक येता की म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना त्रास जातलो तो गोंय स्वतंत्र जावन 30-40 वर्सां नंतर आमचो जो ट्रायबल बेल्ट आसा पळय न्ही जे पूर्ण काणकोण आसा न्ही की एक सिंगल ग्रॅज्युएट मनीस ना म्हणजे ट्रायबल कम्युनिटीचो आफ्टर इंडिपेंडंट 35 इयर्स. प्रश्न हांव पयलो ग्रॅज्युएट. आतां म्हजे प्रश्न म्हजेर आयलो म्हणजे हांव कितें करतलो. हांव एज ए टीचर म्हणून जेन्ना जॉयन जालो तेव्हा विचार केलो की ह्या सगळ्या गजालीचेर शिकल्याशिवाय पर्याय ना. आनी नासत जर जायत न्ही ह्या भागाचो बी डेव्हलपमेंट जावचोच ना. तेव्हा आमदार बी कोण ना. तेव्हा एक विचार आमी केलो की म्हज्या गांवांत आमी अशा तरेचे स्कूल आमी एस्टाब्लीश करतले की ज्याचे मध्ये ताची नोंद केवळ गोंय न्ही भारतभर घेतले
आणि आज त्या वर्षानंतर आम्ही जवळजवळ 19 वर्षानंतर जे आसा आज तुम्ही केन्ना तरी पळोवपाक येवचें आमचे कडेन की वन ऑफ द बेस्ट स्कूल म्हणजे जेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर टेक्नॉलॉजी बाकी सगळे आसा न्ही जी सिटी जे मेळटली तेज्या पेक्षा कमी आसची ना नाडकर्णी सराक खबर आसा बट ते करपाक जाय एक विचार केल्लो की आज आमी नीट आनी GCT किंवा हाजे फुडें वचून ज्यो लेटेस्ट म्हणजे UPSC GPSC हाजे एक आमचे सेंटर आमी करतले की जेणे करून की त्या भागांतलो खंयचोच मनीस आसा न्ही एज्युकेशना शिवाय क्वॉलिटी एज्युकेशन उरचो ना हो प्रयत्न केलो हो सक्सेसफूल प्रोजेक्ट म्हाका करणे म्हाका शक्य जालें हाचेर आमी सदांच म्हणटा गोंय म्हटलें की आसा न्ही कल्चरली आमकां दिसता की वेस्टर्न कल्चर आनी ते सगळे म्हणजे देशभरांतले लोक येतकच मजा धिंगाणे घालपा खातीर येवपाचें म्हणजे खंय गोंय अशे प्रकारे विचार करता आतां केन्ना केन्ना क्लास आमकांय जातालो आनी जाता आसतना आमच्या ग्रामीण भागात जे कल्चर आसा ते आमी केन्ना प्रेजेंट आमी गोंय समोर किंवा देशा समोर करतले असो एक प्रश्न येतालो आनी तो प्रश्न पडटा पडटा आमी त्याच कन्सेप्टांतल्यान हाजो विचार केलो तेन्ना लोकोत्सव लोकांची संस्कृती देशा समोर प्रेजेंट करप आनी ते करता करता आज 25 वर्सां उपरांत जे आसा न्ही की ताजी नोंद भारत सरकारान घेतली PMन घेतली की वन ऑफ द बेस्ट असो कन्सेप्ट आमच्या समोर हाडला अशा तरेच्या गजालीन जातली आनी त्यामुळे गोंय एक दुसरो जो गोंयचो भाग आसा तो दाखोवपाक आमकां सक्सेस मेळ्ळें आनी त्याच म्हणटा प्रयत्न केले ते सक्सेस स्टोरीज आज अनेक जाणां म्हणटले की आज अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता म्हणटले आतां नोंद हे जाली की ताका आमी श्रमधामा सारके कन्सेप्ट आसा न्ही की गरिबांक आमी घर बांदून दिवप हो कन्सेप्ट आनी गरिबांक दिसतना वॉलंटियरली म्हणजे एक आमचो स्लोगन कितें आसलो 1 रुपया दिवपाचो प्रत्येकान मागपाचो अधिकार 1 रुपीज 1 रुपया दिवपाचो आनी एक दीस काम करपाचें ह्या स्लोगनाचेर आमी आज आत्ता पर्यंत आसा न्ही की विदीन 2 years आसा न्ही 72 घर बांदून ज्या घराचो व्हॅल्यू लेस दॅन 15 lakhs आसना देवाची वन ऑफ द बेस्ट हावजीस म्हणजे केन्ना तरी पळोवपाक येवचें ते वॉलंटियरली बांदून दिल्ले आसा हे कन्सेप्ट म्हणजे इच्छा आसत जर जाय कितें जावंक शकता मग त्या दृष्टिकोनातून म्हणजे आम्ही असे विचार करूया की समाजाच्या जडणघडणी खातीर देशाच्या बिल्डिंगा खातीर नेशन बिल्डिंगा खातीर आमची भूमिका अत्यंत म्हत्वाची असो तरेचो विचार जर आमी करून घेतले आसत जर जायत न्ही जाल्यार बरे पॉझिटिव्ह लोकां कडेन आमी सतत मेळत गेले आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता खूब गजाली जावंक शकता म्हाका दिसता की स्काउट एंड गायड ह्या कन्सेप्टांतल्यान एखाद्या स्टुडंटाचो एखाद्या विद्यार्थ्याचो जडणघडण जे आसा न्ही की तो डिस्ट्रक्टीव फोर्सा कडेन वचनासतना तो एक नेशन बिल्डिंगाच्या पॉझिटिव्ह स्ट्रिमीक येतलो अशा प्रकारचो गजाल म्हाका लक्षांत आयिल्ली आसा आनी त्यामुळे ही गजाल ती सतत आनी गोंयांत वाडपाची गरज आसा जर आमचे कडेन जे स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स जर तुमकां जर कांय सपोर्ट अपेक्षीत आसत जर जायत न्ही अपेक्षीत आसत जर जायत न्ही जाल्यार दिवपाची म्हजी तयारी आसतली की त्यामुळे हे वाडपाक जाय की त्याच म्हणजे आमी प्रयत्न करपाक जाय हांव धरून वता हो एक स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्साचोच भाग आसा पार्ट आसा आनी त्यामुळे अश्यो बरे गजाली खातीर सरकाराक खर्च करपा खातीर कुठली अडचण कांयच ना आनी त्याच म्हणून तुमी प्रयत्न करचो आनी आज म्हाका दिसता की स्टेट लेवलचे एवॉर्ड मेळ्ळे नॅशनल लेवलचे एवॉर्डूय आसात की तांकां अप्रिशिएट आमी करतात पण आमकां दिसता की ह्या सगळ्यांची मदत आसा न्ही की समाजाची एक जडणघडण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताची मदत जातली निश्चित प्रयत्न जातली अशी अपेक्षा धरुया आनी एकंदर जे आसा न्ही की डिस्ट्रक्टीव फोर्साक म्हणजे तो म्हणजे कन्स्ट्रक्टीव फोर्सा कडेन डायवर्ट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो प्रयत्न ज्या तरेन तुमी सुरवात केला आसा तो कंटिन्यू आसचो अशा तरेन हांव अपेक्षा धरतां म्हणजे त्या कामाक तुमी म्हाकाय धरचो म्हणजे म्हाकाय धरचो म्हणजे हांव सांगता बरी कन्सेप्टा खातीर आमकां की सातत्यान जे बरे लोक काम करतात आसा न्ही तेजे फाटल्यान सतत्यान आमी अशें ते ब्लेसिंग सरकाराचे किंवा अशें म्हणजे बरे पॉझिटिव्ह अशे त्या लोकांचे आसत जर जायत न्ही कठीण कांय ना जे बरे काम करणारे लोक निराश जावपाक जायना ताजे म्हणजे पॉझिटिव्हली आसपाक जाय त्यामुळे परत एकदा म्हणजे ह्या कार्यक्रमाक घेवन म्हाकाय शिकपाक मेळ्ळें म्हणजे हांव पयले फावट स्काउट एंड गायडाच्या कार्यक्रमाक केन्नाच हांव उपस्थित ना म्हणजे आदी हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर सुद्दां आमी केन्ना पावलो ना आज
एक वेगळ्या दिशेन म्हाका जी डिसिप्लीन आसा ती पळोवपाक मेळ्ळी की अशाच प्रकारचे आमी कॅरी फॉरवर्ड करुया आनी जेणे करून आसा नेशन बिल्डिंगा खातीर जो पॉझिटिव्ह अप्रोच धरून जे आमी वता तो साध्य जावचो अशी अपेक्षा व्यक्त करता. परत एकदा सगळ्यांक म्हाज्या वतीन विशीस दिता की अशेंच तुमी काम करत रावया, आमी सगळे जाण काम करुया आनी समाजामध्ये एक वेगळ्या तरेचो आयाम मॉडेल जो आसा न्ही तो दिव्या ते परत एक जे सगळे जाणटे बुजुर्ग जे लोक आसा की तांचे सगळ्यांचे आमी ब्लेसिंग घेवया. आज 80 वर्सांचो आमच्या स्काउट करता म्हणजे आजही तो स्टील आजही काम करता. म्हणजे आज 80 वर्सांचो एखादो तरुण आपण तरुण आसा दाखोवपाचे प्रयत्न करता असो तर जायत न्ही. जरा आमी सगळ्यांक करपाक जाय. त्याच सुणांतल्यान आमी करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता आणि हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे कौतुक करून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. सर सर तुमच्या काळजा मनातले विचार ऐकून आमची उमेद आणि आमची हवेस वयल्या स्तराचेर पावली. आमचे नातें आसा तें आयज ह्या फंक्शनाक मर्यादीत उरचें ना कारण आमी डायरेक्टली तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर आसात सर. आयज कॉन्फरन्स अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर्स आनी तातूंतल्यान दोगांय कडेन जे तुमी जी व्यक्त केल्या ती खुशी जी आसा आनी येस सर. Let us give him a special clap. Okay? Special clap will go like this. So 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 3 times. Shall we go? Yes. And it will be followed by a thank you here. By Sir Rani. Is it clear? Yes. I am giving the clap. Special clap to our chief guest. Go! Followed by an L. Thank you. Thank you very much.